बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराक स्तुती जावं आतां आनी सदांकाळी. साद्या काळाचो दुसरो हप्तो. आज इगर्जमाता सा मेरिया नेकोप हिचें स्मरण करता. पयलें वचप हेब्रेव घराक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतेल्यांक सर उकाळीं तारण दिवंक तो सकता. कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. असले एक श्रेश्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निश्कळंक आनी पातक्या तावन वेगळो केल्लो आनी आकासा प्रास उंच उबारिल्लो. आदल्या श्रेश्ठ याजकां बरी पयलें आपल्या पातका खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातका खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच पावटी केलें. नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेश्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्रा उपरांत दिल्लें सपुताचें उतर ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. आमी आतां विवारून आसलेल्याचो मुख्य प्रस्ताव हो. इतलो वर्तो श्रेश्ठ याजक आमकां आसा. तो सर्गार सर्वेस्पराच्या उजव्याक सिंहासनार बसला. मनशांनी न्हय, बगार सर्वेस्परान बांदलेल्या खऱ्या तांबांत वा पवित्र स्थानांत आपलें मनियारपण चलयता तसलो याजक तो. हर एक श्रेश्ठ याजकाक देणी आनी बलिदानां भेटोवंक नेमला. अशें आमच्या याजकांनी कांय तरी भेटय जाय. तो ह्या संवसारांत आसलो जाल्यार याजक जातोच ना. कित्याक कायद्या प्रमाणें काणिको भेटयतले याजक आसात. पवित्र स्थानांत तांची सेवा सर्गेच्या वस्तूंचें प्रतिरूप आनी सावळी. ती मळजेन केल्ले बरेस तांबू बांदूंक सुरू करतना देवान ताका अशी ताकीद दिल्ली. पर्वतार तुका दाखयल्या नमुन्या प्रमाणेंच सगळें बांदून हाड. जशें जेजू उत्तम बसवणांचेर स्थापन केल्ल्या कराराचो मध्यस्थ, तशें ताका आतां मेळिल्लें मनियारपणी अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. कीर्तन श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो तुवें मागूंक नाय. तेदना आबळे हांव येतां म्हळें हांवें. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रंबून आसा. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सडवणेची बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें थोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजी वाट पळोवन आसलेलीं, तुजे थंय उल्हासान संतोश भोगूं. तुज्या जैता थंय उल्हास भोगतलीं. कितलो वर्तो आमचो देव अशें सदांच म्हणूंक पावो. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मोडणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडलें. सर्वेस्पराक जय जय. सामार्क प्रमाणे सिमन जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
जेजू थंयचो पयसर आपल्या शिसां सांगाता गलिलिया सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोकाचो ताच्या फाटल्यान वेतलो. गलिलिया, जुदेया, जेरुझलेमा, इदुमेया आनी यॉर्दान पेले तडी तावन तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवां तावन लोकांचो व्हड जैत जमो ताच्या कृत्यां विशांत आयकून ताचे सरशी आयलो. लोकांची खेट अशी वाडली की तांणी आपणाक अडसी न जावच्याक आपणाक एक मासवो तयार दवरूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें. ताणें सबारांक गूण केल्ले निमती हर एक पेडेस्त ताका आपणूंक म्हणून ताच्या आंगार पडटलो. देंवसारी ताका पळयल्या तक्षण ताचे मुखार सरपडून तुमचो देवाचो पूत म्हणून व्हडल्या ताळ्यान बोब घालतले. पूण आपूण कोण म्हणलें हेरांक कळीत करिनाये म्हणून तांकां तो कठीण ताकीद दितलो. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, विनवणेच्या मागण्याचें बोळ अपार आनी त्या मारिफात देवाक आनी उलो मारूंक आनी तसो आदार आमी जोडूंक शकता. म्हजे खातीर माग, आमचे खातीर मागा म्हणून सबार पेल्यान थावन मागण्याचो आदार आमी आशिल्लो आसा आनी आशेता. म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागशात जाल्यार सर्गीचो देव तुमकां दितलो म्हूण सोमयान म्हणा. पेल्या पासत आमच्यो विनवण्यो देवा थंय आमचो बाबार्थ प्रगटता, तशेंच पेल्या थंय आमचो तो हुस्को दाखयता. सुवार्थेंत आनी एक निस्वार्थी सबार प्रांत्यांनी भोंवून गूण करतना फोटीचो बापय मोसराचें बी वमचो देंवसार ताचे मुखार सरपडटा, म्हणजे जेजू मुखार सरपडटा आनी तुमचो देवाचो पूत म्हूण बोब घालन ताच्या मिसावाक आड पांय दिवचें पळयतात. जेजू तांकां ताकीद दिवन उलोवंक सोडिनासतना सबार आत्म्यांक भलायकी दिवन बापाच्या रावळेराक हाडचें प्रयत्न करतलो. कुस्तेपण, मोसोर देगेन दवरून जोनातान आनी जेजू बरी निस्वार्थी मनीस जावंक आमी प्रयत्न करया. आयचो दीस आमी आराम करतासतना जेजू थावन आमी कसल्यांतलें गूण जाय म्हणलें चिंतपाखान जेजू थावन करपा मागया. सर्वेस्पर तुमचे सोय आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.